आणि जेव्हा पुस्तकाला मेळटाले ट्रेकिंग मेळटाले हय तो पयलो ते गेले तुझे हय ते पळय ते गेले हे आसा ते बरे आताले मातसो बॉल आणि हे म्हाका वचून हांव त्या आयडीन सगळो हो एकटो जातलो जाल्यार मागीर आमी लगीत देवले आनी हांव लागीं म्हाका वासुदेव बाबी ते कुजरा भाई मातसो सायडीन केस सोन तेगे लफड त्या सायडी जाल्या फ्रंट सायडी मागीर धांवून काडल्या दोन काडल्या पळय आनी ही ना ही चेडवान येयले तिका वास्को हे पळय नळ्या काडल्या हांगा काडले न्ही असो गेलो तो वयर हे पळय हांगा मरे पयलीं जाळी मारलेली तेणेन ती जाळी मागीर मोडोन पडली पूण ती काल पायपलायन तेजे पयलीं प्लॅन केलो तो हय सगळी पळय तेणेन ते पयलीं 13 द नाईट नाईट तूं एकलें आशिल्लें घरान आनी कोण माझी मामी डॅडी एक्सपायर जाली हां हांव एकटें आसता हां कितें व्हेलें तुगेलें लॅपटॉप आनी मोबायल मोबायल कसो आशिल्लो लांब अशें कोण आयिल्लो मिडियम बिल्ड दादलो एकलोच आयिल्लो हय. आनी तूं कितें केलें हय, म्हाका खूब मारलें आनी चाकू लायलो हां आनी मागीर गेलो तो ना तो म्हणपा लागलो हो दोरां भितर तूं मोतोले हिंदीन उलयता तो आधा घंटा मागीर तूं खतम आनी मागीर म्हाका चाय मागली म्हाका देरा बुडंट आमगे पोन्ने घर ते ग्रील आहा मागीर ती चाय तेको दिली आनी आपूण हिंगा भायर रावत म्हणटा हिंदी उलयता तो मागीर इधर बेटा तूं आधा घंटा मागीर मर खतम मागीर हांवें वेट करूं ना हांवें आमगे ते खबर ना ते देरा हिड आहा म्हूण हांवें सोमते देर दांगल्यान हीड गायले आनी फाटल्यान सावन धांवन एमगेर येयलें हांव मागीर तुका हॉस्पिटलान बी ते मी तेगे पुलिसाक फोन केलो बी बाहेर मागीर बेगीन बेगीन फोन केले नांव कितें तुगेलें कोणी पशेको मागीर सुरी लायिल्ली तुका काटर कटर म्हाका खबर सुद्दां ना इतलो शार्प आसलो तो मागीर ते रगत हांव ते पडून हांव भिलें सामकें आनी तोरेस्तो तो मात म्हाका पिलो बी आसलोलो आनी बेडशीट बी मागीर फुगार करपा लागलो म्हाका मुगेले बेडशीट घेवन गोळो बी लावून मागीर पुलीस बी आयले हांव हिंग येयलें न्हू मागीर तेमी फोन केलो मागीर पुलिसान वयले म्हाका डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान मातशें राव सारकें 3 जालें हें काडूं तुका 3 वरां ते हे फाटल्यान पळय धांवून गेले घरा कडेन तेंगेले शेजाऱ्याल्या तेंच्यांनी म्हाका फोन मारलो तेंच्यांनी फोन मारता तेजे हांव उठलो 3 सवाय 3 हांव उठलो आनी कितें जालां टच मन चोर येयले चोरले दाराचे सगळे म्हाका पयलीं तेंच्यानी रिपोर्ट दिल्लो त्या वाटे मोडून मरे ते पायपलायन मोडून वयर सरलेले सगळे कळ्ळें तुका चोर सोमारा दिसा आनी रोखडेच तेंच्या 4 दिसांनी घात घेतलो कळ्ळें तुका चल ती खबर कितल्या खबर जाली ही सारकी 3 मागीर कितें जालें हे तरी हांगा ते तेणी बोवा केले न्ही शेजाऱ्याक वचून कितें मारले बी ताका ताका मारलो 7 पत पडले आनी एक बोटा लागला ओके ती एकली रावताली घरान एक्टिवन म्हणजे बापूय ना आवय ना फॅमिली आसा पूण फॅमिली ना पण ओल्ड एज ओल्ड एज कितें कितें वयलें ते गेले पयले एक सुद्दां लॅपटॉप येला एक तो मेळटा गेलो रिंग वयता म्हणटे हय मोबायलाचो हय मोबायल हां ओके मोबायल लॅपटॉप घेवन घेवन गेलो तो खंय लिपलो पुलिशी हाडले आमी पुलिशीन सगळे इन्क्वायरी सोदले भायर 4-3 जीपी पुलिसी गाडी येयले पयले कोण ना म्हणजे खंय गेले कशें कळ्ळें रातचे पूण सद्या तें कशें आसा तें बरें आहा तें हाडला घेवन नांव कितें तुमचें म्हागे ना हनुमान बोरकर म्हणून अडेचा कोण तरी एक चोर घरांत भितर सरून ज्या जाग्यार एक बायल एकटी रावता तितून भितर सरून तो बसून ती न्हिदून ती वॉच करता तिका ती मागीर वॉशरुमा वचपा उठली तेन्ना तो तिका मारपा लागलो मारप म्हणजे कशें तिची गोमटेक सुद्दां ताणें हें लायला ब्लेड लायला कटर लायला आनी उलयता कितें तूं गोवा सोडून येवन हांगा रावला हाका आनी तुजे चोरयेक कितें आसा लॅपटॉप व्हेला तिचो मोबायल फोन व्हेला म्हणजे एक ही जाली
फाटीं मेफेरान जाणटे बायलेची सरपणी काडली तिच्या फ्लॅटान वता तेन्ना सामकी आमचे सिटीन भितर त्या भायर कुंकळ्ळे NIT हॉस्टेलान थंय चोरयो जाल्यो. हे चोर येता खंयच्यान, हे चोरांक भंय कसो ना, कोणाचोय भंय कसो ना. खरें म्हणपाचें बोथ कुंकळे पुलीस स्टेशन त्या भायर मडगांव पुलीस स्टेशन तुरंत एक्शन घेतला. आयले फॉरेन्सीक वॅन हाडला, डॉग स्पॉट हाडून गेले आनी तोच चोर पेसर मेफेरान ताका धरून तांणी आमच्या PIन भितर घातला. तितलेंच न्ही, आमचो MLA ज्या वेळार हांवें तें कॉल केलो तांणी इमिजिएटली तांकां कामां लायला. फॉरेन्सीक वॅन सुद्दां बेगीन येते. आमच्या MLAच्या इंटरवेन्शना लागून त्या भायर PI बी ती न्हिदुना रातभर आनी PSI PI सगळीं वावरत आसा. म्हाका तांचेर कांय म्हणपाचें ना. म्हाका फक्त एक प्रश्न विचारपाचो आसा, चोरांक धाडस कशी जाता? भोंवती शेजारी आसा, भितर सरलो कसो तूं? आनी तुका लोकांचें प्रायवेट लायफ तुका कितें पडलां? ती एकटी रावता म्हणजे तुज्या आवयचें घर तें. सयरी आसात, चोगी आसात, पूण ती भायर आसा. कोणूय कोणाक राखपाक बसपाक शकना न्ही. तर म्हणून म्हाका जाय की सरकारान हे पळय लॉयटरच आसा, गांव भोंवतात, हांगा भीक मागतात आनी कितें करतात, गार्डनाचेर न्हिदतात, तांचेर कारवाय करचीच करची. आनी जे लोक मिस्टेकनली ह्युमन रायट्स म्हणटात हे आयल्या खंयच्यान ते कोणाक खबर आसा? ते बांगलादेशी जावपाक शकता, ते गँगाचे मनीस जावपाक शकता. तेच वॉच करून कोणाकूय चोरी करपाक धाडटा जाल्यार कोण जाणा. हेचेर एक्शन जावपाकूच जाय. नाजाल्यार कोणूय बायल ओ दादलो एकलो रावता तो, चड करून जाणटो सेफ आसचो ना. आजी कशें